ह्या दिसांनी सकाळी डेली पावस येता. आयजूय हांव कुणाय गेटीर जेन्ना रावलेलें तेन्ना पावस पडटालो. बट जशी बस येयली आनी कंपनी कडेन पावपा लागली तेन्ना वत येयलें. तेज्या उपरांत हांव मॉर्निंग मिटींग अटेंड करून येतालें सो परत पावस येयलो. तेज्या उपरांत हांवें म्हजें काम चालू केलें आनी आमी हांगासर एक लेआवट रेडी करतालीं. सो आमी तिगांयनी मेळोन तो लेआवट फायनली एका वरान केलो. मागीर जालो लंच टायम आनी आमी लंच करपाक गेलीं आनी थंयसरल्यान भायलो व्यू बरो दिसतालो. मागीर ऑफिसान येवन हांवें म्हजें काम कंटिन्यू केलें आनी हांगासर हेंची एक पोल खुलता आसली. म्हणून मला ही रिश्वत भेटली आहे. बट हांव तर चॉकलेट्स खायना सो हांवें त्यो काडून मंजूक दिल्यो. मागीर टायम जालो घरा वचपाचो बट आयजूय घरा वतना पावस पडटालो. ताच्या मागीर हांव भायर सरलें. फेरये कडेन मात्तूय पावस पडनासलेलो सो हांगासर म्हाका हो बरो सनसेट पळोवपाक मेळ्ळो. हांव घरा पावून रेडी जालें बिकॉज म्हाका आयज बर्थडेक वचपाक जाय आसलेलें आनी हो बर्थडे बिचोलीम आसलेलो. आमचे बाय आणि बापू एका वर्साच्यो जाता आनी ताचो जल्म दीस मनोवपाक तुमी सगळीं जाणां हांगा तेच्या मागीर हांगासर गेम्स चालू जाल्यो. तेच्या मागीर एक बबल शो आसलेलो जितूर खरेंच भुरग्यांनी खुपूच एन्जॉय केलें. रक्षा भाभीन हांगासर दोगांय भुरग्यां खातीर एक डान्स परफॉर्मन्स केलो. तेच्या उपरांत केक कटींग जालें आनी आमी सगळ्यांनी तांकां विश केलें दोगांयकूय. मागीर आमी जेवपाक गेलीं आनी जेवण बी जाल्या उपरांत घरा वचपाक भायर सरलीं. सो आयच्या खातीर इतकेंच. बाय.